दाखयता आपल्या गोपांक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयण्यांनो ह्या आमच्या संवसारीक जिवितांत सुख आणि दुख भलायकी तशेंच पिडा बरें तशेंच वायट नश्ट या लाभ हें सगळें आसा आनी आसा म्हण सगळ्यांक कळ्ळी ती आसा जाल्यार सवार फुडें सत मानून घेवंक आमी तयार ना. आमकां सूख मात्र जाय दूख नाका आमकां भलायकी मात्र जाय पिडा नाका आमकां जैत मात्र जाय सलोनी नाका निंगे तशें चिंतल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. देखून तो सुखांत आनी दुखांत पिडेंत आनी भलायकेंत निंगी गो बायलां भास दितात निंगी सांगात दिता म्हणून तरी तुमी एकामेका सांगात दिता जाल्यार तुका रसलोलो देव तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिना. तुमच्या कुटुंबा जिवितांत काळजारी जिवितांत तुमी भास दितात जाल्यार सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत तुमी विश्वासी रावतल्यात म्हणून तर तुका आनी म्हाका आमकां रसलोलो देव आमच्या सुखा दुखांत कश्ट आखांतांत आमकां सांगात दिना गी खंडीत दिता. देखून आज हें सत मानून घेतल्यार कश्ट येवन दीत संकश्ट येवन दीत ह्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कसले विघ्नान वारें येवन दीत आमी भियेना कित्याक दळबारांचो सरस्पो देव आमचे सवय आसा म्हणटा दावीद राय. आनी दळबारांचो सरस्पो देव तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा जाल्यार कोणाकच खंयच्याच कित्याकच तुवें आनी हांवें आमी भिवूंची गरज ना. देखून आज आमचो भावार्थ हांव आसा म्हणल्यार ह्या सरस्पराचेर आमी घट करया तीर करया आनी त्या सगळें आमचें जिवीत आनी जिविताच्या पयनार कितें कश्ट आयल्यार ते आमी धैर्यान स्विकार करूंक आमकां बळ मेळटलें कृपा लाभतली. जर तर ह्या भावार्थान जिवंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्तांनी मागया हेरांकी तांचो भावार्थ घट करूंक आनी धैर्य दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्तांनी मागया आनी म्हणया हांव पारखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुण्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव वाद मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकळूत करून सर्व आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka, Sumia kaklutka. देवा गोल सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता
सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमिया देवा देवाचे शेले तो संसाराचे पाप काढताय आमची पाककृत तो बापाच्या उजव्या गोसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा सर पदवेदारा तुवें रचलाय पोसलाय राखलाय सांबाळलाय मात न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सावळेन तुवें आमकां दवरलें आसता सदांच आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास तुजेर दवरून जियोंक आनी ह्या संवसाराच्या जिविताच्या पयनार खंयच्याच कित्याकच भियेनासतना तुजे तावन आमी कुरपास जोडून धैर्यादीक जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे बाच्या पुस्तकांतले वाचप अवसर 30 आणि 8 ओळ 1 ते 10 जॉब चॅप्टर 38 वर्स 1 to 10 तेदना सुरेस्परान वादळा भितर तावन जॉबाक जाप दिली ताणें म्हळें नेणारपणाच्या उतरांनी दैवीक मांडावळ आस्पश्ट करता तो कोण धैर्यादीक मनशा भाशेन तुजे कमर बांद हांव तुका विचारता तूं म्हाका जाप दी हांवें प्रत्येक बुन्याद घाली तेदना तूं खंय आसुल्लोय तुका समजणी आसा तर म्हाका सांग तिचे मेजाप कोणें निर्धारीत केलें म्हूण तूं जाणाय तिचेर मापाची दोरी कोणें ओडली सकाळींची नखेत्रां सांगाता मेळोन गायन करतना आनी देवाच्या सोर पुतांनी उल्हासान बोबाड मारून आसतना तिच्या कांब्याचें पीठ खंय बसयल्लें आनी तिचो कोणक्या पातर कोणें दवरलो दर्यो गर्भांतलो पुटोणू भायर सरलो तेदना हांवें ताका कुपाची वस्त्रां करून अंतकाराच्या फळयांनी रेवडायलो तेदना ताचे दरवाटे कोणें दांपुल्ले उपरांत हांवें तिच्यो शिमो घाल्यो ताची दारां बसोवन आडांबे घाले आनी म्हळें हांगा पर्यंत ये पूण फुडें येनाका हांगा तुजी गर्विश्ट लारां थांबतेलीं देवाचे उतर ये देवाचे व्हड उपकार जिणेच्या पयणार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांक म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयणार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांक म्हजो बरो इश्ट तूं म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिणेच्या पयणार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांक म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयणार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजांक म्हजो बरो इश्ट तूं सांत पावलान कोरिंथांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप अध्याय 5 वळ
14 ते 17 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 5 verse 14 to 17. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान समेस्त मनशां पासत एकलो मेला जाल्यार सगळ्यां मेल्यांत म्हूण जालें. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय, बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिनाव. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टेन मोल बांदिल्लें आसा तरी आतां आमी तशें करिनाव. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना, पोरनें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझो सर्वाज्ञा भक्तीनी आयता, तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर्व उपदेश हांव ते पातयेता, सोव्यातांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सामर्थ्याचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वच्चार. वळ 35 जावन 1:30 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 4 verses 35 to 41. जेजू वादळ थंड करता. त्या दिसा सांज जाताच आमी पलतडी वचोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदो तांणी लोकांक दांड सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांच्या सांगात हेर माचवे आसले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी ल्हारां माचव्या भितर मारन माचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकान शी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडथांव, तूं कांय खबरेर नाय मू. मेस्त्री आमी बुडथांव, तूं कांय खबरेर नाय मू. जेजून उठोवन वाऱ्याक बेश्टयलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तो जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूट कित्याक? तुमकां भावार्थना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, वो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खल जातात. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. वो कोण जायत? वाऱ्यांनी उदक लेगून ताका खल जातात. तुमचे कश्ट, तुमची कंत बेजाराय आनी तुमच्या जिवितांतली सर सोलवणी घेवन जेजू सरशी आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, ह्या संवसारांत जल्मालो हर एक मनीस जल्मातानाच रडोन जल्माता. वय बालशे रडतना सकड नवे जल्म घेतलेल्या बालशे पळोवन संतोष पावतात, आसतात. पूण हो संवसार सांडटाना सगळें संपताना
हेरां रडटात तुजे पासून. हांसो आनी रडणे हें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत सांगाता सांगाता वता रेलाच्या 2 पाट्यां बरी. आनी तुजें म्हणजे आमचें जिवीत रेलाक सरी करीत, रेलाच्या 2 पाट्यांक सरी करीत. सुखी आसा दुखी आसा, जैत आसा सलवणी आसा, बरें आसा वायट आसा, उजवाड आसा काळोख आसा, जिविती आसा मरणी आसा. देखून आज हें कोडूसत जाणां जावन आमी तें धैर्यान स्विकार करीत आनी त्या दाळ मात्र आमी जियेता. मरण नातलें खंयचेंच कुटाम ना. आनी एका दाळ येदोळ कोणी कुटुंबांत मरोंक ना जाल्यार आनी मुखार जाल्यार खंडीत मरतली. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट कंत बेजाराय खावजेनी आखांत आयलेल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दितलो एकलो आसा. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दूख, सुखांनी दूख रसललो तसोच सांबाळता सदां. जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दूख, सुखांनी दूख रसललो तसोच सांबाळता सदां. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. कोणे सांगला? कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, तुज्या जिविताच्या पोंता पर्यंत आसतलो हांव, तुज्या लागींच हांव आसतलो म्हणां कोणे. मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 28 आनी 20. मॅथ्यू 28:20. कोण म्हणा संवसाच्या अखेर पर्यंत सदांच तुमच्या समोर आसतलो म्हणां कोणे. आनी हांवें हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. हें गरजेचें. संवसारांत जियेत आसतना आमी सोम्याची आज्ञा कितें, ताजें उतार कितें, ताजी खुशी कितें, ताजें योजन कितें म्हणलें आमी हेरांक सांगूंक आमकां मिसलां. आनी हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत, संवसार आखेर जाता पर्यंत म्हळ्यार हो सगळो संवसार पृथ्वी आखेर जाता पर्यंत न्ही, तुजो आनी म्हजो आमचो संवसार आखेर जाता पर्यंत. साबार जाण संवसार आखेर जावंक लागतात. तुजो आनी म्हजो आमचो संवसार आखेर जाता पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडा आस्तवरा. देखून सूर्य आखेर जावंक चंद्र आखेर जावंक राखनाका. तुजो म्हजो आमचो संवसार ह्या म्हळ्यार संवसारांत तुजें म्हणजे आमचें जिवीत आखेर जाता पर्यंत हांव तुमचे सगळें आसतलो म्हणून उगडास दवरा. आज कोणी ना जाल्यार कोण आसा तुजे सगळें म्हजे सगळें आमचे सगळें. ह्या दिसांनी तितके नियाळकण पळया. आयसीयूंत आशिल्ल्यांक तांच्या सांगाता कोण आसा, व्हेंटिलेटरार आसलेल्यांक तांच्या सांगाता कोण आसा, कुटुंबाचे आसात गी. ह्या मरणाच्या तयणीर आसलेल्यांक कोण आसा. देखून हांवें तें कंतार साबार वर्सां पयलें केल्लें. म्हजी म्हणलें कोणी ना ह्या वेळार दिवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडां ह्या संवसारांत. म्हजी म्हणलीं कोणी ना ह्या वेळार दिवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडां ह्या संवसारांत. ना बापोय ना आवय सणला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती.
ना बापोय ना वोय सणला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजी म्हणली कोणी नात ह्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडां ह्या संवसारांत ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सोयरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं सोयरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडां ह्या संवसारांत जल्मातना आमी हेरांक काणयो जल्माल्या आमगे ह्या मोरतना आमी हेरांक घेवन वता आमगे एक सुरो जल्मल्लो सकडा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो सकड सांडून हांव गेलो एक सुरो जल्मल्लो सकडा संगी जियेल्लो संवसाराक आशिल्लो सकड सांडून हांव गेल्लो म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडां ह्या संवसारांत कोणी नात पूण कोण आसा कोणी नाटल्यार कोण आसा आनी हांव कितें वाचलें न्ही माने आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हण संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सवे आसतलो म्हणून उगडा आसता जेजूस सांगात आपणाय आनी हेरांचो हेरां तुजे सांगात केदाळे आसूंक सादत ना देखून फाटल्या एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही आतां साबार जाणांनी आमी पळयलां तेंच्या स्टेटसार या तांच्या हातूंत घाल्लें तें आय एम विथ मी म्हणजे शिकोवण्यात हांवें तुमकां ल्हानसो एक कितें म्हणटात गुट उगडापो केल्लो आय एम विथ मी म्हणजे इंग्लीश आयकतना तुमकां हांसूंक येता जावं पुरो आय एम विथ मी पूण हातूंत गूंड अर्थ आसा आय एम म्हळ्यार कोण आय एम हू आय एम हांव आसा म्हणलो म्हजे सवे आसा आज हर एकल्यानी हें सांगायचें हांव आसा म्हणलो म्हजे सवे आसा आय एम विथ मी आतां आमकां एक सरपण बघाना खंडीत बघाना कोण हाका ताजे सवे ताजो रसनार आसा जीवदातार आसा म्हणलें कळीत ना ती मात एक सुरपण बघतात एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना जिणयेच्या सरदेसांनी सोमयाच्या त्या मेठांनी समकतलो हांव गाया देखून ह्या संवसारांत जियेत आसतना हें सत आमी जाणा जायचे आनी सत आमी मानून घेवचे जेजून म्हणान गे जोवांच्या वांजेलांत हांव 16:33 जॉन 16:33 संवसारांत जियेत आसतना तुमकां कश्ट आसतलेच पूण धैर्य घेया म्हणटा देवाचे उतर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या समाधान मेळटा जेजू थंय मात्र आमकां लेवळ संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतली जेजून सांगलां संवसारांत आसता पर्यंत तुमकां कंत आसतली बेजाराय आसतली आनी पूण धैर्य घेया म्हळ्यार लास्ट श्वास म्हसो निमानो श्वास पर्यंत कंत बेजाराय इराराय भे भिरांत कवजेनी आकांत हे सगळे आसतलेंच धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर सैत वेला हें गरजेचें जेजू घट्ट धरल्यार मात्र आमी जैत व्हरता हेच्या दुसऱ्या वचपांत तेन्ना आमकां आयकूंक मेळटलें जेजूक तुवें आनी हांवें आमी घट्ट धरलां जाल्यार आमी जैतेवन जातल्या कित्याक तो जैतेवन जाला देखून ताजे सवें आमकां जियोंक ताजे थंय समाधान आपणावंक तो आमकां उलो दिता आनी हें जायना जायचें जाल्यार देवाचे सकत कितलें म्हणलें तुवें आनी हांवें समजायचें भाव भयणी न्ही आज आमच्या दोळ्यां मुखार आवर वादळां तुफान सुनामी भुंयकांपण्यो उजो मात्र सगळें आमी पळयता न्ही ह्या सत्य मुखार
उज्याच्या सक्ते मुखार, वाऱ्याच्या सक्ते मुखार, उदकाच्या सक्ते मुखार, ह्या भुमीच्या सक्ते मुखार मनशान केली खंयची सकत रावंक शकता. पूण हेच्या पयल्या वचपांत ह्या सर सक्तेंक रचलेलो एकलो आसा. ऐका जॉबाच्या बुकांत आवासर 30 आणि 8 आनी वळी 1 ते 10 पर्यंत. जॉब चॅप्टर 38 वर्स 1 to 10 कितें बरयलां तें वयर? सर्वेस्पराची साप. जॉबाक सरस्पर जाप दिता. कित्याक सरस्पराचे ताणें ताजो भावार्थ बरो सपातीन विश्वास दवरिजे म्हणून, सरस्परा सगळें साध्य म्हणून, ताका असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना म्हणून सरस्पर जॉबाक जाप दिता. कितें म्हणून? तेन्ना सर्वेस्परान वादळा भितर तावन जॉबाक जाप दिली. वादळान जाप दिवंक ना. थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही आमच्या समजणे प्रमाणे वादळ आमकां जाप दिता, उजो आमकां जाप दिता, उदक आमकां जाप दिता, धरण आमकां, भुमी आमकां जाप दिता म्हणून. हांगा देवाचें उतर म्हणटा वादळा भितर रावन सरस्परान जॉबाक जाप दिली. ताणें म्हळें, नेनारपणाच्या उतरांनी दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करता तो कोण? होय, दैवीक मांडावळ. देवाची मांडावळ कितें म्हणलें मनशाक कळीत आसा. देवाची मांडावळ कितें म्हणून मनशाक कळीत आसा. नक्षत्र मंडळा म्हणटा आमी, नक्षत्र मंडला. हे तर पळय खंयच्या विज्ञानीक सोदून काडूंक जाला हांगी. भूमंडला, भुमी वयर, भुमी भितर, भुमीच्या आकाशार कितें सगळें आसा म्हणलें मनशाक सोदून काडूंक जाला हांगी. जलमंडला, उदका भितर कितें सगळें आसा म्हणलें हें मनशा वरवीं सोदून काडूंक जाला हांगी. देखून हांगा जॉबाक देव कितें म्हणटा? नेनारपणाच्या उतरांनी दैवीक मांडावळ, ही दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करता आमच्या तो दोळ्यांक कोण? दिसच्या संवसाराची मांडावळच आमकां समजूंक जायना, जाणा जावंक जायना, तरी दैवीक मांडावळ कसली म्हणून. दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करता तो कोण? देखून कोणाक स्पश्ट ना ते. तितली समजणी कोणाकच दिवंक ना देवान. लुसिफर देवाक देवा बरी जावंक आशेतलो, पूण ताकाय सकला घालो धरणीर मात. सरस्वतीची अगाध जन्माय देवान कोणाकच दिवंक ना आनी दिवचो ना. आनी दीत जाल्यार आनी एक लुसिफर उरतलो. देखून ती समजूंक देवान दिवंक ना. करतलो कोण? दैरादीक मनशा भाशेन तुजे कमर बांद, हांव तुका विचारता, तूं म्हाका जाप पळया दी. न्ही. देखून देव जॉबाक विचारता, पळया तुजें कमर बांद, दैरादीक मनशा बरी म्हाका जाप दी. न्ही तूं इतले पुरपुरताय न्ही, इतले सवालां घालताय न्ही, तुज्या नितीवंतपणाक, तुज्या प्रामाणीकपणाक हें कित्याक घडलें म्हणून विचारताय न्ही. देखून देवाच्या खंयच्याच योजनाक तुवें आनी आमी सवाल करूंक जायना भाऊ. देव इतलो सत्यवन जाल्यार ताणें जेजू कित्याक कश्टांक सोडलें म्हणून सभा दिसता. तुवें आनी हांवें देवाक सवाल करूंक सादच ना. देखून हांगा जॉबाक देव सांगता, एका दैरादीक मनशा बरी तुजें कमर बांद आनी म्हाका जाप दी. हांवें पृथ्वीक बुन्याद घाली तेन्ना तूं खंय आसलोय? आमी थोडे फावटी अशें उलयता की आमी आदीं तावन आसा, आतां आसा आनी मुखार आसतलें हांव म्हणून. सगळें आमचेंच म्हणल्या बरें, सगळें हांवेंच केलां म्हणल्या बरें, हांवच करूंक शकता म्हणल्या बरें, आनी कोणाक वरी करूंक जायना म्हणल्या. सभाजाने म्हाका विचारलें आसा, म्हाकाच विचारलें आसा, परच्या परी कोण विचारलें? तुमचे उपरांत कोण? म्हजे पयलें कोण आसलो, म्हजे उपरांत कोण म्हाका कितें पडोवन गेला? म्हजें काम जाल्यार मात्र म्हाका ही कितें म्हणटा तें चिंता. देवाच्या योजनांत देव तांकां ताका जाय जाल्ल्या बरें दिसता, पूण मनशाच्या योजनांत मात्र मनीस तांकां जाल्ल्या बरें दिसता. ते जाल्यार ताका कंत उपजाता. अय हांवें सुरू केल्लें, कोण मुखार शिता न्ही. सबार जाण आवय बापाय आसात, म्हजे बिझनस म्हजी भुरगीं मुखार शितात गी. परच्या परस इतलें खंय बापय सगळें सगळें रान आनी कालें पुराय, गुडो आनी पुराय समाज पुराय हें कालें सागोळी करत आसा. भुरगीं शिकोवन शिकोवन परगांव पावल्यांत. आतां ह्या आवय बापाय उपरांत ते कोणाचे? ती भुरगीं येतलीं फाटीं. माडांचे तोट, माडयांचे तोट आनी कालें दुकरांचे पसाप आनी मुखारसून भुरगीं येतलीं.
मनीस कित्याक संवसाराक काडच्या शिकोवण्यात सांगता मनीस ह्या संवसाराक चिटकाला आनी संवसाराक लाभ जाला देखून संवसार शिकंत ताका देखून हांगा देव जॉबाक विचारता कितें विचारलें ताणें हांवें पृथ्वेक बुन्याद घाली हांवें तेन्ना पृथ्वेक बुन्याद घाली तेन्ना तूं खंय आसलोय खंय आसलोय तूं ह्या दिसांनी आमच्या कर्नाटकांत राजकीयान जाता न्ही पोरच्या पोरच्या आयले नवे नवे आयले पळय हांगा प्रॉब्लेम करतात आमी पयलें जावन वावर करनासतना तुमी फोर आयले तुमी कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हणून तशें त्याच तरेन हांगा जॉबाक देव म्हणटा हांवें बुन्याद घाल्ली ह्या पृथ्वेक तूं खंय आसलोय आनी तुका समजोणी आसा तर म्हाका सांग सांग न्ही तूं आसलो की तुका कळीत आसा की ह्या पृथ्वेक हांवें बुन्याद केन्ना घाल्ली कशी घाल्ली कित्याक घाल्ली मनीस थोडे फावटी ताच्या ल्हानशा ल्हानशा कितें म्हणटात जानवान सर जाणार म्हणल्यार देवाक सवाल करूंक कशें धैर्य घेत आं तिचे मेसप कोणें निर्धारीत केलें म्हूण तूं जाणाय न्ही खंयच्या मनशाक कळीत आसा गी सगळ्या सृश्टीचे मेस जाप उंचाय गुंडाय लांबाय रुंदाय आनी हें सगळें सरकम्फरन्स म्हणटा आमी कोणाक कळीत आसा रचलेल्या देवाक शिवाय ताका सगळें कळीत आसा भाव देखून तुका कितें बरें तुका कितें गरज म्हणलें तेंय तो जाणा पूण आमी ताका वळखना देखून ताची सकत कितें ताची जानवाय कितें तूं कितें करूंक शकता म्हणलें आमी नेना देखून आमी पुरपुरता आमी दुर्साता आनी देवाक गुन्यांवकार करता आनी तिचेर मापाची दोरी कोणें ओडली न्ही पयर एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो हांवें वयर येता न्हू काल म्हणटा ताका स्पेस क्राफ्ट येता हो मनीस कितले उंचाय येता कितले 7,000 कितले 800 मायल्स वयर जावन तो उठता आनी 4 मिनिट्स कितले 37 सेकंडांनी कितें तो मम्मीत देंवता तो वयर येताना वयता देंवता देंवता ताका कॅमेरा फिक्स केला ताच्या कपलाचेर सगळे व्हिडियो आसा आनी तो वयता देंवन येता सगळी भुमी ताका दिसता आनी भुमी दिसता मात्र न्ही ह्या आकाश मंडळांत भुमी घुंवची दिसता ताका भुमी न्ही जाय की घुंवता म्हणलें तो तूं पळोवन आसा आनी देंवन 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 निमाणे तो कितले 7 किलोमिटर की मैल आसतना पॅराच्यूट उक्तें करता आनी सुरक्षीत तरान तो येवन भुमींत देंवता फिल्म न्ही ह्या सायंटिस्टांनी ह्या दिसांनी आनी सोदना जावनूच आसात मंगला ग्रहाक वचचे आनी खंयच्या चंद्राक वचचे आनी खंयच्या ग्रहाक वचचे म्हणून खंयसर वचून रावी येता म्हणून आनी तुमी जाणात थोड्या युरोपाच्या गांवच्यांनी मंगला ग्रहांत वेन आसात तांणी ऑलरेडी बूक केला खंय जागो तितून पर्यंत पूण कांयच न्ही भाव भयणीनो देखून हांगा देवाचे उतार सांगता कितें वाचली ती तिचेर मापाची दोरी कोणें ओडली तिचे मेसप कोणें निर्धारीत केलें म्हणून तूं जाणाय आनी तिचे मेजाप रुंदाय लांबाय गुंडाय उंचाय कोणें निर्धारीत केले म्हणून तूं चिंताय तिचेर मापाची दोरी कोणें ओडली वय ती मापाची दोरी कोणें ओडल्या दोळ ओडूंक जायत गी कोणा वरी मापूंक जायत गी तुजो तो जागो सोमा मापूंक आमच्या वरी जायना खंय एके फावटी मापता एक एक लेख येता इल्लोसो आसलो जागो 2-3-4 एकरे सर्वेर येता हरिपट येता ताजो माप चुकता सगळो संसार रचलेल्या देवान जॉबाक सवाल केले मापाची दोरी ओडली कोणें सकाळींची नेकेत्रां सांगाता मेळून गायन करतना आनी देवाच्या सर्व पुतांनी उल्हासान बोबाट मारून आसतना तिच्या खांब्याचें पीठ खंय बसयल्लें आनी तिचो कोणशा पातर कोणें दवरलो न्ही सगळ्यो थंय सरस्वतीच्या सिंहासना मुखार देवान रचलेली सकाळींची नेकेत्रां म्हणटात देवाची स्तुती करतना सगळी सृश्टी देवाक वाखाणटना आनी देवाची महिमा गायतना आमकां चिंतूंक जाता गे भाव भयणी चिंतूंक जायना तसली एक कितें म्हणटात संगत देखून आमी
कितले देवा मुखार आमी कांयच न्ही कितेंच न्ही हांवें सांगलां न्ही तूं आनी हांव आमी कोण त्या सरस्वत देवाचे एक स्मॉल आयोटाय न्ही म्हणटात न्ही सायन्सांच नॅनो आनी नॅनोच्या आनी काल आसा आनी काल ल्हान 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 म्हणून काल एक चुक्के न्ही हांव आनी तूं आमी देखून तो एक फुडें सांगलें न्ही आत्मा परमात्मा का एक अंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है अंश म्हळ्यार ते सांगूंक जायना आयोटा तुम्ही गुगलांत सर्च केल्यार भूमीक लागीं येवन पयस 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 वतना वारकी वयर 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 वतना कितले कितलो किलोमिटर तो पयस वतना कांयच दिसना सगळे भूमी सुवेच्या काले म्हणटात तुदयेची एक चुक्के मिळ्ळें दिसना देखून तांकां जॉबाक देव सवाल करता तिच्या खांब्याचें पीठ तिच्या खांब्याचें पीठ खंय बसयल्लें आनी तिचो कोणशा फातर कोणें दवरलो न्ही सगळी म्हळ्यार तशें बॅलन्सार आसा पळय न्ही आमी चिंतूंक जाता न्ही सगळी भूमी केदी व्हडली म्हणून आकाशांत तांणी पडटन गोल आकारार आसा एका हाजे बरी फुटबॉला बरी म्हणून चिंतयेत आनी ती तंतू एटमॉस्फियर म्हणटा आमी तातूंत आसा बॅलन्सार आसा कशी आसा ताका नांत कांय सपोर्ट पोंदा कांय खांबे आमच्या घराक बुन्यादी गेल्ल्या बरी त्या आकाश मंडलांत ही भूमी म्हणली रावंड गोला आकारांत ती नान ताका सपोर्ट खंयच्यानी गोलाकार जाल्यार ती सांबाळलेली आसा तें पीठ बसयल्लें कोणें दर्यो गर्भांतलो फुटोवन भायर सरलो तेन्ना हांवें ताका कुपाची वस्त्रां करून अंतकराच्या फळयांनी रेवळिडलो तेन्ना ताचे दरवटे कोणें दांपल्ले विस्तार दर्यो सगळ्या संवसाराक आमी वळखल्यार संवसारांत खाली 3 वांटे उदक 1 वांटो मात्र भूमी न्ही आमी बुडोवन वचचें न्ही जाय की ही सगळी पृथ्वी 3 वांटो उदक आनी 1 वांटो भूमी धर्ण जाल्यार आमी अशें जिवन आसा की हो सगळो संवसार धरणीर म्हळ्यार भुमीचेर आमी आमच्या रावळ्यार बांदून आसा म्हणून खंयच्याय घडये ही 3 वांट्यांत म्हळ्यार 4 वांट्यांत 1 वांटो आसली भूमी उदका भितर वचोंक शकता भोंवमे खंयच्याय घडये आमी चिंतप आमी पर्वतार आसा आमी दोंगरार आसा आमी उबारायर आसा हे पळय कणकांत आसात गुरयेंत आसात ते विकीं बुडटात म्हणून देखून विज्ञानीनी म्हळां कशें एक तें मिटियोर येवन आतां आमच्या धरणीक आपटोवचें आसा खंय नोव्हेंबरांत डेटी सांगल्यात आनी कितलें सत म्हणलें आमी न्हय हाज्या पयलीं सुमार पटी सांगलात आनी आनी तें सगळी धरण भुमींत दर्यांत बुडटली म्हणून हें साध्य तुका न्ही म्हाका न्ही आमकां न्ही सायंटिस्टांक न्ही हें सरस्परा देवाक हें साध्य जर तर मनीस निमाणे आमकां आसा तुजो अहंकार तूं उणो करिनाय तर मागीर दाव्या वळेंत आमकां आयकूंक मेळटलें जर तर तुजो म्हजो आमचो मनशान ताजो अहंकार उणो करिना जाल्यार हें जावंक शकता जावंक देव सोडटा देखून विस्तार दर्यो मात्र न्ही त्या विस्तार दर्या वयर ती कुपां ती मोडां हिंग आमकां एक सवाल उदेता न्ही गो पावस कसो येता 1 वर्सा येता ओ पावस कसो येता हिंगी आनी धरणीर पडटा आनी परतून उदक वळटा दर्याक येता हिंगी इल्लें तरी विज्ञानाची तुका ज्ञान आसा जाल्यार नॉलेज आसा जाल्यार समजून आसा जाल्यार आमी जायना हें पावस जावन पडचें उदक खंय तावन येता दर्याचें उदकच वेपर जावन आवी जावन मोडां जावन कुपां जावन दर्याची ती सोबाय वाडयता म्हणटा देवाचे उतार दर्याचें तूं उदक त्या सुर्याच्या किरणाच्या त्या धावेक कितें जावन आवी जावन मोडां जावन कुपां जावन मागीर तें पावस जावन पडटा जाल्यार मनीस न्ही
म्हजी बाई, म्हजो कोळसो, म्हजी टँक. पळय न्ही आमी कोण कितें भाव भयणीनो, कांयच न्ही देवा मुखार, ताच्या अगाध जन्माय मुखार. मुखली वळ कितें म्हणटा? उपरांत हांवें ताच्यो शिमो घाल्यो, ताची दारां बसून आडांबे घाले आनी म्हळें हांगा पर्यंत ये, पूण फुडें ये नाका. पळय न्ही आतां दर्यो आसा, दर्याची ल्हारां येतात येतात येतात, पूण खंयसर येतात? कितून पर्यंत येतात? तरी थंय गड घाल्या कोणें? दर्याच्या ल्हारांक गड घाल्या कोणें? हेजे वळून वळून लुटून लुटून इशीन तेजे न्ही झरीच्या उदका बरी, पूण दर्याची ल्हारां तशी येनात. कित्याक? ती येतात गड घाल्ल्या तितून पर्यंत मात्र येतात आनी रावतात. तुका म्हाका आमकां शिकोवंक एक सुचन भाव भयणीन. देखून हांवें सांगलां म्हणजे त्या एका कंतारांत दैवीक उमाळो म्हणल्यार त्या सिडींत, शिरांदरीच्या पावसामा धगधगीच्या उज्यामा देवा पापाक दिया तुमी सदांच महिमा. शिरांदरीच्या पावसामा धगधगीच्या उज्यामा देवा बापाक दिया तुमी सदांच महिमा. आज पृथ्वी देवाक महिमा दिवन आसा, मात्र देवाक आयकोन आसा. आज सगळी सृश्टी देवाक आयकोन आसा, देवाच्या मांडावळेक स्विकार करून आसा, पूण मनशान ती मांडावळ स्विकार करूंक ना. देखून ती ल्हारां तरी पळोवन निमाणी कितें म्हळें? उपरांत हांवें ताच्यो शिमो घाल्यो, तांची दारां बसून आडांबे घाले आनी म्हळें हांगा पर्यंत ये, पूण फुडें ये नाका. हांगा तुजी गर्विश्ट ल्हारां थांबतली. पळय न्ही दर्याची ल्हारां थंय मुसार मात्र येवंक देवान फाव केला, आनी थंय मुसार येवन रावतना तुजी गर्विश्ट ल्हारां थांबतली. देखून तो विलपीच्या कंतारांत ताणें म्हळां न्ही, 4 दिसाचो संवसार कितलो उडता, मन करून त्या रोसनारान फोंकल्यार पडटा. हंकारान आनी धळबारान हांगा कितें घडता, रसलल्लो रसनारा सावय दोरी लांब सोडटा. कितून पर्यंत? पळय न्ही भाव भयणीनो, मनीस चिंता वशेत वशेत वशेत, खंय मुसार वशेत, कितून पर्यंत वशेत? खंयच्या घडये कसलो आकांत, कसली भिरांत, कितें अवघड, कितें विघ्न अनवार येतलें म्हणून कोणूच सुनेना. आमच्या दोळ्यां म्हाका घडोवन आसा न्ही. म्हाका आतां विचित्र दिसता, आमच्याच कुटुंबांत एका वर्सा भितर एकाच कुटुंबाची तेगां, एकल्याच्या मरणाक आनी एक गेल्लो, आपल्या भावाच्या मरणाक तो गेल्लो, फोन परतून वर्साच्या भितर तोत्तू मरण पावतलो म्हूण कोणी चिंतूंक ना. देखून ते आदेश म्हणल्यार सिडींत हांवें तें कंतार केल्लें. कित्याक साबार जाणांक नाजाल्यार देवा मुखार आमचो अहंकार आमी दाखयल्यार कितें जाता म्हणून इल्लें समजून घेवया. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत केन्ना कसलो आकांत येता, अनवार येता, या विघ्न येता म्हणल्यार हांव आनी तूं आमी नेना. ह्या तुजो आनी म्हजो आमचो हो संवसार केदाळ आखेर जाता म्हणलें. देखून सादेस म्हणल्यार सिडीन ते कंतार तुमी आयकतात. आकांत उठलो म्हजे जिणयेंत, चिंतूंक सयत ना वेगी तो येत. आकांत उठलो म्हजे जिणयेंत, चिंतूंक सयत ना वेगी तो येत. काबार जालें म्हणून हांवें म्हणयेत, काबार जालें म्हणून हांवें म्हणयेत. न्हिदला आतां हांव दळणी मातयेन, न्हिदला आतां हांव दळणी मातयेन.
जिनियंत मोरना पळोवन हांव भियेल्लो, साबार पावटी दुखाच्या घरांक पावुल्लो. जिनियंत मोरना पळोवन हांव भियेल्लो, साबार पावटी दुखाच्या घरांक पावुल्लो. घरचीं रडताना हांवें रडुल्लो, घरचीं रडताना हांवें रडुल्लो. तांकां बुजोवंक मात्र हांव सलवाल्लो, तांकां बुजोवंक मात्र हांव सलवाल्लो. आकांत उठलो म्हजे जिणयेंत, चिंतूंक सयतना वेगीं तो येत. आकांत उठलो म्हजे जिणयेंत, चिंतूंक सयतना वेगीं तो येत. काबार जालें म्हणून हांवें मोनयेत, काबार जालें म्हणून हांवें मोनयेत. न्हिदलाता हांव धरणी मातयेंत, न्हिदलाता हांव धरणी मातयेंत. आराधना वेळार मागीर गुंडायांनी आळकरया ह्या कंतार आसूं. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत असलें आकांत, असलें अवघडां, असलें वादळ तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत केदाळ येता म्हणल्यार आमी नेनाव. पूण ऐका, मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवस्था 4 आनी वळ 5 दिसता 1 पर्यंत. जेसू वादळ थंड करता. एकलो आसा. कितलीं वादळां, कितलीं विघ्नां, कितलीं अनवरां, कसली पिडा तुज्या जिणेंत येवं दी, एकलो आसा शांत करूंक. आका तूं वळखलाय तर, आका तुवें घट्ट धरलाय तर, हाचे समेत तूं जियेताय वयताय, ताज्या एकवटान तूं रावताय तर एकलो आसा. तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत आयिल्ले सर आकांत वादळां शांत कर. फाटल्या साबार म्हयन्यांत हांव न्हू, तुमी जाणात 2 म्हयन्यांत हांगा रेतीर सोलोन व्हरूंक अवकाश ना जाल्यार साबार जाणांनी हांगा मागणी येतालें. सांगलें फादर आमी आमच्या कुटुंबाची. आजी सकाळीं एका भावान, फादर म्हजो रिपोर्ट आयला कोवीड पॉझिटिव्ह. काल एका भावान म्हाका सांजेर फोन केलो, मम्मी आनी डॅडी दोगांय आस्पत्रांत आसलीं, तुमकां आमी फोन केल्लो 3 हप्त्या पयलें, आतां बरीं जावन आयल्यान. हाज्या पयलें साबार जाणांनी ह्या फाटल्या 2 म्हयन्यांनी सरी सुमार जायत्या जाणांनी हांगा मागणी येताले आनी म्हाका फोन कर सांगलें आमकां कोरोना पॉझिटिव्ह फादर. हांवें हर एकल्या जाप दिल्ली, जेजू घट्ट धरा, भियेनाकात. आनी आज पर्यंत, आयच्या दिसा पर्यंत, ह्या घडये पर्यंत हांगा कोण जेजूक वळखून जेजूच्या एकवटांत आसात तांकां कोरोना आयिल्ल्या रे कोणाकच नाच जावंक जेजून सोडूंक ना. मागण्याक येतली जायत्यांची मरणाची खबर म्हाका आयली, पूण हांगा मागण्याक येतले कोरोना वरवीं ह्या मारेकार केसाच्या पिडे वरवीं अंतरल्यात म्हणली खबर म्हाका येवना. बदलाक ते पिडेस्त त्या पिडेक वळख जाल्यात म्हणली खबर जायत्यांनी म्हाका दिली. आमी मागण्यार दवरून देवाचें उतार तांकां दिवन घट केलें, दैरादी केलें. आज तांणी पत्तेल्ल्या जेजून तांकां घट्ट धरला मात्र न्ही, तांकां ह्या नासांतले राखलां. देखून वयर कितें बरयलां तें? जेसू वादळ थंड करता. जेजू तुज्या जिवितांतली वादळां थंड करता. जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ली सर वादळां थंड करता. जेजू मात्र आनी कोणी न्ही. कोणाय वरवीं तुज्या जिवितांतली ही वादळां थंड करूंक जायना. देखून ताणें सांगलें, जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, दुखांनी सुख रोसलेलो तसो सांबाळता तुका. जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, सुखांनी दूख रोसलेलो तसो सांबाळता सदां. देखून आज जेजूक वळखल्ल्यानी, जेजूक सत म्हणटल्यांनी, जेजूच्या मोगांत एकवटांत असलेल्यांनी भियोवची गरज ना. पूण तुज्या जिवितांत जेजू न्हिदला तर ताका उठय. तुज्या जिणेच्या पयनार तुवें जेजूक स्विकार केल्लोय वय, पूण तो न्हिदला तर ताका उठय. कालच हांवें कोटेशन वाचलें बिली ग्राहमाचें. एकलो एका गॅरेजींत जल्मालो देखून तो खार जायना खंय.
कोण एकलो गॅरेजींचो जल्मालो देखून तो कार जायना, तशेंच कोण एकलो क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मालो देखून तो क्रिस्तांव जायना म्हणून बिल्ली ग्राहामान सांगला. कोणी एकलो गॅरेजींत जल्मालो देखून तो कार जायना, तशेंच कोणी एकलो क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मालो देखून तो क्रिस्तांव जायना. सभान थंय चिंतात चुकोन तूं आनी हांव अन्य धर्माच्या कुटुंबांत जल्मल्या आज आमी कोण जाते? त्या धर्माचे जाते आल्या. तूं त्या त्या धर्मांत जल्मल्या देखून तांकां त्या धर्माचे म्हणटा आमी. पण आज तुवें आनी हांवें आमी क्रिस्तांव थंय जल्म घेतले न्ही धर्मांत. कोण क्रिस्तांव थंय जल्म घेता तो क्रिस्ताव एकवटता मात्र न्ही, क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेलो तो क्रिस्ताक सांगाता घेवन जियेता. त्या वेळा तुका बघता म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, पयना वाचताना. पूण ह्या संवसारांत जिवसो मनीस भद्रती संवसारी मनशांत हांव सोदता. संवसारांत जिवचे मनीस हाचे तावन ताचे तावन हांचे तावन तांचे तावन भद्रती देखून ह्या कॅस्तीच्या पिडे वेळार जायत्यांनी LIC पॉलिसी केल्या. कालच वाचलें हांवें न्यूजार. ह्या कॅस्तीच्या पिडे वेळार जायत्यांनी इन्शूर केला. तरी तांची भद्रती कोण? हांवें कितले फावटी सांगलां LIC केल्यार कोणाक फायदो? तुका न्ही, तूं मेल्यार तुज्या बायलेक आनी भुरग्यांक. पण हांवें सांगची ती LIC केल्यार तुका फायदो. तांची लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन आनी म्हजी लायफ इन क्रायस्ट बोथ आर LIC. देखून कोण ही LIC करता लायफ इन क्रायस्ट तुकाच फायदो. देखून आमी भद्रती संवसारी मनीस भद्रती असल्या इन्शुरन्सांत घी भद्रती आनी कोणा येतावन घी सोदून आसा. कालच वाचलो हांवें ल्हानसो एक जोक. न्यूज पेपर वाचून आसा सदां वाचून आसचें पळोवन बायल म्हणटा हांव तें न्यूज पेपर जाल्लें तर सदां तूं म्हाका अशें धरून रावतय न्ही म्हणटा. न्यूज पेपर वाचच्या गोवाक सदां बसून वो न्यूज पेपर गट्ट धरून वाचता आनी बायल चिंता हांव तें न्यूज पेपर जाल्लें जाल्यार तूं म्हाका सदां धरून वाचतो आसलो न्ही धरून रावतो आसलो न्ही म्हणटा. गो म्हणालो सत्राय गे हांव वाचलेंसो न्यूज पेपर वाचिना म्हणालो. वाचलेंसो न्यूज पेपर सदां न्यूज पेपर वाचता पूण ताजे न्यूज पेपर बदलता की ना. पूण ही चिंता बायल चिंता हांव न्यूज पेपर जाल्लें तर म्हज्या गोवाच्या हातांत हांव भद्र म्हणून सूख समजोनी. मनीस आज अशें चिंता भाव म्हयनी संवसारांत जियोसो मनीस अशें चिंता हांव ताचे सवय आसलो तर हांव हाचे सवय आसलो तर हांव ताज्या संस्थांत आसलो तर हांव ताज्या पंगडांत आसलो तर सूख समजोनी. देखून आज सारकें जाणा जाया तुज्या त्या जिवीत म्हणल्या दोणींत तुजो जेजू न्हिदोन आसा तर ताका उठय. सो तुजी वादळां थंड तो करता ऐका जेजू वादळ थंड करता कशें. त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वचुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. वय सांज जाता आमचो आतां मायका सगळी सांज जाली म्हणटा सगळो दिसभर तो वावर करनासलो देवाचे उतार दिवनासलो थकल्लो. फळ्यान न्ही मनशां आसा बासो मनशा रुपार आसलो जेजू संवसारांत जियेत आसतना आमकां आयको मेळटा तो थकल्लो दिसभर लोकांच्या सेवेंत आसून लोकांच्या गरजांत पावून सांज जातना तोत्त म्हणटा लोकांची खेट इतली आसा की या आमी पलतडी या लोकांत पयस या आनी पयस वचत जाल्यार धरणींतल्यान जर चलून गेल्यार फाटल्यान शिमटी धरणी येताले. न्ही आपल्या अशी सांगतो कितें म्हणटा. त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वचुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवा तांणी लोकांक दांड सोडलो. जालें न्ही शिसांनी लोकांक दांड सोडले. वसा वसा तुमी तुमच्या म्हज्या घरा वसा आमच्या मिस्त्री पुरो जाला. पयल्या रेतीर मंदिरांत आसतना आमकां अवकाशच मेळना रातीन 10 वरां पर्यंत ती आसतली कावन्सिलिंग आनी म्हाका पुरो आसतना इतले बगताली 10 वरां पर्यंत ती कावन्सिलिंग कन कन कन
ते रेतिरे वेळा आनी म्हजो सांगाती आसलो फादर क्रिस्तराज तो आनी 12 वरां म्हणसो बसलो ना आमकां दुसरे दिसा सकाळीं परतून 5 वरां उठोवन परतून सगळो दिसभर रेतीर चलोवन व्हरू पूण लोकांक समजना लोकांक तांची गरज मात्र हेपुटी मेळ्ळ्यार पुरो न्ही एक अवकाश मेळ्ळ्यार पुरो मेळोंक उलोवंक हांगा तशेंच जालें भाव भयणीनो सांज जाल्यार लोक जेजूची पाट सोडिना पूण शिसांनी ताका दंड सोडलो आणि जेसूक मच्छव्यार असलो तसोच घेवन ते फुडें सरले आनी माचव्यार शीस जेजूक सांगाता घेवन येतात सरोवरांत आसा जेजू आसा शिशी आसात माचवो कोण आसो जेजूचो न्ही माचवो शिसांचो आनी तांकां माचवो चलोवन बरो सवय आसा कित्याक जल्मांत जावन ल्हानपणांत ते दर्यांत तसले आमचे वेळेर माश्टले धरचे गुंड दर्याक येतात 10 दीस भितर वतात कितली किलोमिटरां पयस वचून 10 दीस ते माश्टले धर मागीर फाटी येतात तशें आनी दर्यांत कितलीं वादळां येवं दी कितलेंय वारें आसूं दी तांकां ती कितें जालां अनुभव जाला सवय जाल्या आनी सगळ्यांचेर ते माचवो चलोवन तांकां कशें सांबाळचें म्हणलें तांकां अनुभव आसा आनी ह्या शिसांकी आसलो कोणाचो मासवो न्ही तांचोच मासवो 2 कशें म्हळ्यार तुज्या व्हेकलार तुका बरो कंट्रोल आसा सोंड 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 ते सट्ट करून कोणाच्या हातांत दिल्यात हेरांक दिल्यात तांकां इल्लें कितें जाता गलिबिली जाता खंय कालें म्हणून निंगी पूण हांगा शिसांचो मासवो भाव भयण आनी त्या माचव्यार ते जेजूक घेवन वेतात पलतोडी तांचे सांगाता हेर मच्छवे आसले मात्र न्ही एकूच न्ही आतां एकूच 2 म्हणटाना थोडे बी येतात न्ही सुमार 2 आसतना ते आसा तेमी आसात सगळ्यांक एकामेका पळोवन तेन्ना एकामेका धैर्य मेळटा मात न्ही कितें जाल्यार ते येतात धांवून म्हणून पळया परिसर पळया परिस्थिती पळया ह्या परिसरांत जायते माचवे आसात आनी परिस्थिती कितें जाता आतां तितल्यार व्हड चड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मासवो उदकान भरोन आयलो हांचो मात्र गी हेर माचवे आसले म्हण आमी आयकले हांचो मात्र गी वारें हांकां मात्र आदाळ्ळें गी चिंतून पळयलें आमी त्या सरोवरांत वारें वादळ उठलें आनी उदक माचव्या भितर सरलें तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंको न्हीद काडतलो उदकान बरोन आयलो माचवो आतां माचव्यांत भितर उदक गेल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमी सकयल जाणा आनी जेजू कांय पडोवन वचोना देवाचें उतर सांगता जेजू खंयसर तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंको न्हीद काडतलो म्हळ्यार न्ही सुंकान आसरशी सुंकान म्हाका कोत्ता न्ही ती बोट कंट्रोल करचें सुंकान रायडार म्हणटा आमी बरी तकली हुशार दवरून न्हीद काडटलो ताका पडोवन वचोंक ना पूण शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्री आमी बुडटाव तूं कांय खबरेर नाय मू पळया न्ही न्हीद येयल्या जेजूक ताणें उठयलो मेस्त्री आमी बुडटाव आनी तूं खबरेर नाय मू तूं आमच्या सांगात आसून तुका कांय पडोवन वचोंक ना खंडीत पडोवन वचोंक ना तुमी ताजेर भावार्थ दवरिना जाल्यार मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें तुमकां ताजेर भरोसो ना जाल्यार ताका पडोवन वचोंक ना त्या एका कळंतरान सांगला न्ही जिनियेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोणी तावासा जिनियेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोणी तावासा राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू कंथींची लारांती आपटितात आपटितात कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टितात कंतींची लारांती
आपटितात दापटितात कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात मोडाची चिंतना म्हाका खावझेनी हाडयतात सलवणेची वाट म्हजें जिवीत सवी बाडता जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू ह्या संसार म्हणल्या दोणींत तूं जियेत आसतना तुका कश्ट संकश्ट नश्ट आनी काले विघ्नान वरां कांत उब जालेल्या वेळार भाव भयणीनो हांगाक ते कितें म्हणाले शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडतांव तूं कांय खबरेर नाय मू जर तर तुमची पातयेने तुमचो भावार्थ तुमचो बरोसो विश्वास ताचेर ना जाल्यार ताका खबर ना तुजी म्हजी आमची हांवें सांगलें आपल्या परजेक तो राखतलो न्ही माथ्या वाचवांजेला वाचवारी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 ती एक पुताक प्रसूत जातली पुताक प्रसूत जातले तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परचेक आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो आपल्या परजेक तो सोडयतालो आपल्या परजेक तो राखतलो म्हाका तो राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय कित्याक हांव कोण आसूं हांवें बेश्टें सांगूं ना कित्याक हें कंतार म्हाका तो राखता कित्याक हांव ताजो आनी तो म्हजो म्हाका तो पोसता कित्याक हांव ताजो आनी तो म्हजो म्हाका तो सांबाळटा कित्याक हांव ताजो तो म्हजो म्हाका तो सोडयता कित्याक हांव ताजो तो म्हजो हांगा शिसांक गरजे खातीर मात्र जेजू संकटा बंदा गा वेंकटरामना आमी बुडता देखून उठ आमी बुडता देखून उठ अरे ह्या जेजूक तूं वळखलाय वयतर जेजूक तूं सत मानताय वयतर तूं बुडल्यार तो तुजे सवें आसा सांगला न्ही हांव उठता ना हांव पडता ना हांव धांवता ना हांव देंवता ना जेजू म्हजे जेजू म्हाका सांबाळता हांव सडटा ना वा देंवता ना वा धांवता ना वा पडता ना जेजू म्हाका देखून हांगा जेजूचे तांचो भावार्थ नातुल्लो भाव भयणी जेजूक ते सारके वळखोंक नात देखून तो जेजू न्हिदल्यावरी करनासा हांव चिंतना जेजू न्हिदलो म्हण हांकां शिकयचे बोध म्हणून इल्लें नाटन करनासलो ह्या शिसांक शिकयचे बोध हांकां एक वादळ हाडन म्हणजे भरोसो ना तांकां पातयेनी ना देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत वादळां केदळ येतात तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातयेन विश्वास जेजूचेर उणो जाता ना जेजू तुज्या जिवितांत वादळां उठयता सारकें का तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातयेन विश्वास जेजूचेर उणो जाता ना जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असलें वादळां उठयता उठोवंक सोडटा ते वादळ येयलें देखून ते कितें म्हणाले शिसांनी ताका जागोवन म्हळें जाग येयलें ना जाल्यार ना तांकां पडोवन सांगना ते वादळ आयलें देखून शिसांनी ताका जाग येयलें तुजेर म्हजेर आमचेर ती पिडा शिडायतना मात्र आमी जागयता न्ही जमियांत वासाय तर खंयचें तें किर्तन 9:1-14-15 Psalm 91:14-15 कितें म्हणटा देवाचें उतर तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो बळे पळय पळय आमी खरेंच ताजो मोग करता जाल्यार वादळ येवं दी विघ्न येवं दी आकांत येवं दी कितेंय जावं दी तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हणालो जेजू ताजो मोग करतल्यांक जेजू निवारता म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो न्ही हांव धैर्यान सांगता मात्र भावार्थान सांगता ह्या आमच्या दिव्याक जेजू निवारला ह्या पिड्यांतले कित्याक
आम्ही हर एकल्याने पळयलां ताणें जेजू वर्तो मोग केला. ताणें जेजूचो खरो मोग केला, जेच्या उतरांचोय मोग केला. आनी कोण जेजूचो मोग करतात तो तांकां निवारता म्हणटा देवाचे वतात. देखून न्हू तुमकां निवारिसय ताचो मोग करा. न्ही कोणाचोय, न्ही डॉक्टर आसो, न्ही कोणच्याय वडील आसो, न्ही खंयच्याय सैऱ्यां आसो. ताणें स्पॉन्सर केले म्हणून थोडे फावटी आमी काली ताणें पुरो म्हणजे बिल्ल बांदलें म्हणून आमी ताचो मोग करता. कोणें कितलें बिल्ल बांदल्यार कांय जायना. जेजूचो तुवें मोग केल्या शिवाय. आज ही एक उडासदोरीची तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असलें वादळां येवंक जेजू सोडटा. कित्याक तुजो म्हजो आमचो मोग कितलो म्हणलें आमी रुजू करूं. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कितलो म्हणलें आमी दाखोवंक. तुजी पत्नी विश्वास कोणाचेर म्हणलें सांगूंक. ही वादळां येवंक सोडटा जेजू. आनी चेदना त्याच भावार्थान, ह्या भरवशान, त्याच मोगान, त्याच विश्वासान तूं जेजूक उठयताय. शिसांनी उठयलो आनी कितें म्हळें. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, जाग येयल्या उपरांत कितें म्हळें. मेस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय मू. जेजू पळयानी गे आमी बुडता आनी कोणाक उलो मारता. वाचती वळ हांगा किर्तन 9 आनी 1 मागीर वास 15वी वळ. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. हांगा तांणी उलो मारलो जेजूक आनी जेजून जाप दिली शिसांक. जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्तयले. हांवें तेका केलें. उलो मार आयकता हांव, लागीं सर वेंगतलो हांव, मुखासर येतलो हांव, उक्तें कर रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव, लागीं सर वेंगतलो हांव, मुखासर येतलो हांव, उक्तें कर रावतलो हांव. आनी जेन्ना जेजूक तांणी उठयलो, जेजू कितें करता. शांत जावन कशें जालें. जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्तयले. ओय वारें हांकां दोस्तालें कितें. शिसांक दोस्तालें कितें. शिसांक ताणें कावन्सिलींग दिवना. भियेनाका हांव आसा तुमचें सवें, तुमी म्हाका पळय हांव तुमकां पळयता, तुमी म्हाका धर हांव तुका पळयता म्हणून ना जेजून. कितें तांकां बेश्टयतालें, कितें तांकां भिरांत उपजयता करतालें तें ताणें शांत केलें. हांवें एक कोटेशन वाचलें सुमार म्हयन्या पयले, वर्सां पयलें. Don't try to calm the storm. Don't try to calm the storm. You be calm, storm will pass away. Don't try to calm the storm. You be calm, storm will pass away. तुझ्या म्हणजे आमच्या जिणेंत कितलेय कश्ट येवन ते तशेंच उरानात रावनात, ते वेतात. काला चक्र म्हणटा आमी. सूर्य उद येता बुडता, उद येता बुडता. तशें प्रमाणे तुजे कश्ट येतात वेतात, सूख येता दूख येता. काला चक्र. आज हें सत तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्यार आनी ताका आमी घट्ट धर नासव जाल्यार आमी ताका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. म्हळ्यार तुज्या आकांतांत हांव ताच्या लागीं आसा आनी ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. निवारता मात न्ही, सन्मान करता खंय. म्हळ्यार निवारून तुजो भावार्थ, तुजो भरोसो, तुजी पातयेनी न्ही तुजो विश्वास ताचेर दवरून जिवंक तुका एक वाट उक्ती करता. आज म्हजो भावार्थ जेजूचेर कित्याक इतलो घट, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आकांता वेळार, म्हज्या कश्टा वेळार हांवें तुमकां सांगलां. आदार दिल्लो कोणें, सांगात दिल्लो कोणें, धैर्य दिल्लें कोणें, म्हाका सोडयल्लें कोणें, म्हाका बुजयल्लें कोणें. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. जेजू बुजयता, जेजू बुजयता, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता. जेजू गूण करता,
जेजू गुण करता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू गुण करता जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार. आज तुजो भावार्थ तुजी फाती आनी तुजो विश्वास जेजूचेर घट कर तीर कर रोंबोंदी मुखार जेजू तांकां म्हणटा न्ही उण्या भावार्थाचे न्हू तुमी कित्याक इतले बिजूड ऐका. जेसून उठोन वाऱ्याक बेस्तायले आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड सा आनी चड वारें रावले आनी सगळें शांत जालें. आतां पळया न्ही पयल्या वचपन आमी आयकलां जॉबाक सारकी जाप दिल्या सोरस्परान. आतां हांगा जेजून तें रुजू केलें. वाऱ्याचेर पदवी कोणाक उदकाचेर पदवी कोणाक सृश्टेचेर पदवी कोणाक ह्या तुफानाचेर पदवी कोणाक म्हणलें हांगा जेजून रुजू केलें. जी जाप सोरस्परान जॉबाक दिल्ली जी सवालां ताणें घाल्ली त्या सर सवालाक जाप हांगा आसा. जेजून कितें केलें पत्नान वाचती वळ जेसून उठोन वाऱ्याक बेस्तायलें आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड सा. कित्याक ताचो अधिकार दर्याचेर. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. दर्यो घासोता सूर्यो लासोता तोरां लारांनी ताची महिमा. दर्यो घासोता सूर्यो लासोता तारां लारांनी ताची महिमा. पळया न्ही ताका आसा पदवी वाऱ्याचेर ताका आसा पदवी सुनामीचेर ताका आसा पदवी प्रळयाचेर ताका आसा पदवी भुंयकांपणेचेर ताका आसा पदवी सगळ्या सृश्टेचेर मळबाचेर दर्याचेर भुमीचेर. ताका एकल्याक मात्र आसा ती पदवी आनी ती पदवी कितें म्हणून ताणें रुजू केली. वाऱ्याक बेश्टयलें आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड सा. आज कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां ही समजून येना गे म्हणून. लुकाच्या वांजेलांत वचोरी 1:30-7 म्हणटा न्ही लूक चॅप्टर 1:37. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत वचोरी 1:30-7. कित्याक देवाक साध्य जावचें देवाक साध्य म्हणलें कसलेंच ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून आमी शिसां बरी दुबावचें न्ही. आमी केन्नाय जेच्या एकवटांत आसाचे जागे जावन आसाचे जागे जाया जागृत रावा म्हणून जेजून आनी जेजूक सांगाता घेवन आमी आसाचे. आनी त्या शिसांक जेजू कितें म्हणालो तवळ जेसू तांकां म्हणालो. आतां वाऱ्याक बेश्टयलें वय दर्याक चूप राव म्हळें. शिसांक कितें म्हणालो तवळ जेसू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिजूड कित्याक. जेजू तांच्या दोळ्या मुखार आसोनी ते बिजूड. जेजू तांच्या सवय दोनींत माचव्यांत आसोनी ते इतले बिजूड. जेजूची कितल्यो असर्यां तांणी पळयलीं जाल्यार ते बिजूड. आतां एकच हें न्ही हाज्या पयलें जायतीं अजापां जेजून करून दाखयल्यां जाल्यार ते बिजूड. कित्याक बिजूड ते तुमी इतले बिजूड कित्याक तुमकां भावार्थ ना देखून बिजूड. कोण भियेता कोण बिजूड जाता कोण कितें कालुबूल जाता कोणाक भावार्थ ते मात्र कोणाचो भावार्थ इल्लो हाजेर इल्लो ताजेर इल्लो आनी कोणाचेर. देखून हांवें सांगलें बिल्लीग्राम हांवें सांगलें तें उतार सत. गॅरेजीन जल्म मारल्या तक्षण तूं कार जावन जल्मा नाय ह्या कुटुंबांत जल्म मारल्या तक्षण तूं क्रिस्तांव जावन जल्मा ना म्हळ्यार अर्थ हो. कोण क्रिस्ता थंय जल्माता ताजो भावार्थ जेजूचेर. देखून क्रिस्ता थंय जल्म घेया. आमकां दुसऱ्या वाचपांत आयको मेळटलें क्रिस्ता सवय जल्म घेया.
बॉर्न इन क्रायस्ट म्हळ्यार हांव क्रिस्तांतय जल्माला म्हणटा न्ही सांत पावल गलातकारांक बरोवन 2 आनी 20 गॅलिशियन चॅप्टर 2 वर्स 20 क्रिस्त सोवे म्हाका कुर्सायला पळय क्रिस्ताच्या सोवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता हांव आतां जियेता तो हांव तो हांव न्हय न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता हें गरजेचें तो क्रिस्ताक नेसला सांत पावल क्रिस्ताक नेसला देखून तो धैर्यान म्हणटा हांव न्हय तो जियेता क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तूं आनी हांव क्रिस्ताक नेसल्यां गी म्हणलें सवाल क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्यार ताका सोडा तुका राखचें तुका सांबाळचें तुका चलोवचें तुका सोडोवचें सगळें तो पळयता देखून ताका सांगलें उण्या बावडताचे न्हू तवळ जेसू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिसूड कित्याक तुमकां बावरतना तुमकां भावार्थना पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले हो कोण जाय आतां ते दर्याक तुफानाक भियोंक नात वाऱ्याक भियोंक नात आतां ह्याका भियेले पयलें ते वाऱ्याक वादळाक भियेल्ले आतां वादळाचेर प्रत्येकाल पदवी चलयल्या जेजूक वळखून ते भियेले ही भिरांत तुका आनी म्हाका आमकां जायची ही भिरांत न्हय भिरांत पिडेची न्हय भिरांत वादळाची न्हय भिरांत भुंयकांपणेची न्हय भिरांत झुजाची न्हय भिरांत दुस्मनाची बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता ही भिरांत तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाय न्ही भिरांत वादळाचेर या आनी खंयच्याय नासाच्या सक्तेचेर बेंबेरांत तुका आनी म्हाका आमकां आसाची देखून तितले भियेले की कोण जाय तूं हो निंगी थोडे फावटी आमी ताका ताजी पदवी म्हणून भियेता निंगी हो ताका अधिकार आसा म्हणून भियेता निंगी तरी आज जेजूचो अधिकार कितलो ताजी पदवी कितले म्हणलें समजून आमी ताका भियेत जाय एका पोलिसाक युनिफॉर्मार पळोवन ताका पदवी आसा ताका अधिकार आसा म्हणून आमी भियेता निंगी हो पोलीस रावला थंय म्हणून ह्या कोणी एकलो वडील आसा धर्मीक आत्मीक वडील तो उलयतना आमी भियेता म्हळ्यार तो पदवेन उलयता अधिकारान उलयता ताजे वनी चड भिरांत आमकां कोणाची आसा ल्हानशे दाखले दिवचे तुमकां आमी कोणाक भियेत जाय मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 10 आनी वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 26 to 28 तुवें आनी हांवें वाऱ्याक भिवचें न्हय तुवें आनी हांवें तुफानाक या सुनामीक भिवचें न्हय या खंयच्याय आवराक भिवचें न्हय आमी भियेचे कोणाक ऐका देखून मनशांक भियेनाका मनशांक भियेनाकात म्हणटा देवाचें उतार दांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उसवडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन घासया 28 कुडीचो जीव काडटल्याक भियेनाका वारें या वादळ या तुफान आनी कितें भुंयकांपण्यो आनी कितें कुडीचो जीव काडटल्यांक तुमी कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाका भियेनाकात म्हणटा देवाचें उतार कित्याक कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना तुमचो आत्मो कोण नाश करता ताका भियेया मनीस सडावत आमी भियेता कित्याक आमच्या कुडीक नाश करतात म्हणून आमच्या कुडीक वायट करतात म्हणून आमी भियेता पूण जेजू म्हणटा तुमचो आत्मो नाश करतल्याक भियेया वायटाक कोण तुजो आत्मो पातकाक पाताक आदारूंक भिरांत वायट आदारूंक भिरांत वायटाक भियोवचें म्हळ्यार तशें न्ही वायट आदारूंक भिरांत पाताक आदारूंक भिरांत ती भिरांत कित्याक फाताक तुजो आत्मो नाश करता म्हणली भिरांत वायट आदारलेलें तुजो आत्मो नाश करता म्हणली भिरांत
हिंगे कितें केल्लें तुजी कूड नाश करता म्हणली भिरांत. इल्लें तेला तुपाचें केल्यार कोलेस्ट्रॉल चड जाता, म्हजी भलायकी बिगडटा म्हणली भिरांत न्ही. आज आमकां ती भिरांत सोडल्या न्ही. अयो साखर केल्यार डायबिटीस आनी सोडटा, आनी तूप केल्यार कोलेस्ट्रॉल सोडटा, आनी कळ्ळें आनी कितें सदां मांस केल्यार सरप सोडटा म्हणली भिरांत आसा न्ही. सगळ्यांक तीच भिरांत. पण हांगा देवाचें उतर सांगता, कुडीचो जीव काडतल्यांक भिये कुडीचो नाका, जीव काडटल्यांक भिये नाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना. आत्म्याचो जीव काडटल्यांक भियेया. तुजो आत्मो नाश करतलो कोण? तुजे ती भावार्थ ना जाल्यार तुजो आत्मो नाश जाता. भावार्थ कोणाचेर न्ही, भावार्थ जेजूचेर न्ही आनी खंयच्याय मनशांचेर. भावार्थ सरपत जरा देवाचेर. आतां पाटी ताका पळोवन ते भियेले आनी एकामेका म्हणाले, पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतरांक घाल आतां जाता. कळ्ळें म्हणून तुमकां. पयलीं ते उदकाक भियेल्ले, वाऱ्याक भियेल्ले, पूण आतां उदक आनी वारें कांयच न्ही जेजू मुखार. कोस देव व्हडलें वदाळी कांयच न्ही. आमी वचता न्ही किर्तन 40 आनी 6 वळ 2 आनी 3 Psalm 46 verse 2 and 3. देखून भुंयकांपच जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुडायन पडतीच जाल्यारी, भुंयकांपल्यारी, ह्या भुंयकांपणी जावन दर्यो काय म्हणटात दोंगर दर्याच्या गुंड्यान पडल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यारी, दर्याचे उदक फेनात जाल्यारी, आनी ताच्या उसांबळायेन दोंगर तर तरतीच जाल्यारी, मात्र सुनामीच्या उसांबळ्यान दर्याच्या उसांबळ्यान दोंगर हालोवन तरतरते जाल्यारी आमी भियोवची ना. आमी भिवची ना म्हणटा हांगा देवाचें उतर. हांगे पयलें येसीस वादळाक भियेल्ले, पूण आतां वादळाचेर पदवी कोणाक आसा ताका भियेले. आमी कोणाक भियेता? वाऱ्याक भियेता. आमी कोणाक भियेसय? वाऱ्याचेर अधिकार चलयतल्या, वाऱ्याक रचलेल्या, उदकाक रचलेल्या, दर्याक रचलेल्या, भुमीक रचलेल्या, आकाश रचलेल्या, सूर्य चंद्र नखेत्र रचलेल्या सरस्वराक आमी भियेसय न्ही, रचनेक. देखून तशीच म्हणटात वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतरांक वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक घाल ताच्या? जातात. ताच्या उतराक घाल जातात. उतराक तुका भिरांत आसा म्हणून ताच्या उतराक काल जावन तूं दाखय. म्हाका तुका ताची भिरांत आसा म्हणून, ताजेर भावार्थ बरोवचो पातयेनी आसा म्हणून ताच्या उतरांक खाल जावन आमी दाखय जाय. त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत, आमी सुम्याच्या एकवटांत आसा, मोगांत आसा, उजवाडांत आसा, ताका स्विकार करून आसा, सत मानून आसा. हाच्या दुसऱ्या वचपान तेंच आमकां आयको मेळटा. कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आनी अवस्वर 5 आनी वळ 14 पर्यंत ऐका. 2 Corinthians chapter 5 verses 14 to 17. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्या. पण ताका सत मानतल्यांक जेजून आरोन धरल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक जेजून आरोन धरल्यांक, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक पावता. हांगा देवाचें उतर सांगता, ताजो मोग करतल्यांक, ताका सत मानतल्यांक जेजून ताज्या मोगान, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान. त्या भावार्थान तूं आसा ते जेजून म्हाका आरोन धरला, जेजून म्हाका पोटलून धरला म्हणलो भावार्थ तुका आसा जाल्यार कितें जाता? सोमेस्त मनशा पासून एकलो मेला जाल्यार सकदा मेल्यान म्हण जालें. न्ही आज हें सत तुका कळीत जालां. तो मुजे पासत मेला, मुजे खातीर मुजे पासत म्हजो जेजू करसार मेलो, पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणे बचाव केलो. सगळ्यां पासत मेला. हांवें सांगलें आज हांव इतलो धैर्यातीक जाला मात न्ही, सुटसुटीत जाला मात न्ही, सोम्याचेर भावार्थ बरोवचो खातीर विश्वास दवरून हांव जिवंक शकता जाल्यार कित्याक? हांवें तुमकां सांगलां 2009 इसवेंत सगळ्यांनी म्हाका सांडल्यार एकल्यान म्हाका सांडूंक ना, आनी केदींक सुद्दां सांडिना. हांव तुजे खातीर मेला, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणलें ताणें म्हाका.
10 दिसां मागण्यार आसतना रिशवनांत म्हाका इल्लो संदेश हांव तुजे खातीर मेला तूं म्हजे खातीर जिये म्हणलो संदेश म्हाका दिल्लो 2009 इसवेंत देखून आज हांव ताजे खातीर जियेता. मुखार आयका तुमी, कोणाय खातीर न्ही, कोणाय खातीर न्ही, मुखली वळ कितें सांगता. जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचे न्हय. आतां तुका हें खचित जालां, खात्री जाल्या तुका ह्या फुडां हांव जियेता जाल्यार कित्याक जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचे आपणा न्हय. खातीर संवसारांत जियेचें म्हणल्या खातीर न्ही. बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक आज हांव जियेता जाल्यार म्हजे खातीर कोण मेला, म्हाका कोणें जिवीत दिलां ताचे खातीर, ताच्या राजा खातीर, ताच्या ह्या सेवे खातीर हांव जियेता. धैर्यान सांगता, न्ही संस्था खातीर, न्ही धर्मा खातीर, न्ही कुटुंबा खातीर, न्ही सैऱ्यांदाऱ्यां खातीर, न्ही म्हजे सांगत आसलेल्यां खातीर बेनाकात. कित्याक म्हाका आज जिवीत दिलां, मात्र जीव दवरला, जिवंत दवरला ह्या जेजून, न्ही मनशांनी. मनशांनी जेजूशी मारला, मनशांक हांव मेला. कित्याक आमचीच मागण्यांत आसली एक भयण, पयलींच्या हांवें स्थापन केल्ल्या संस्थेक गेल्ल्या वेळार फादर जेरी खंय आसा म्हळ्यार फादर जेरी इज नो मोर म्हळें खंय. तुमकां समजाता म्हण इल्ली इंग्लीश इल्लें. तेंच्या डिरेक्टरानच म्हणलें खंय, आय वॉन्ट टू मीट फादर जेरी म्हणटा ताणें म्हळें फादर जेरी इज नो मोर म्हणून. समजालें म्हण तुमकां. म्हळ्यार ताणें म्हळें फादर जेरी मेला म्हणून. ताका हांव मेला, संस्थाक हांव मेला, समाजाक हांव मेला, संवसाराक हांव मेला, पूण हांगा वास्ती वळ 15वी वळ जियेतल्यांनी जियेतल्यांनी तुवें आनी हांवें हर एकल्यांनी कोणा खातीर कशें जियेचंय ह्या फुडा ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचे न्हय. म्हजे खातीर म्हाका आतां वांचून उरलां देखून हांव म्हजे खातीर जियेता. बरें सुख भोगूंक हांव जियेता, बरें खावन पियोन न्हेसोन पांगरोन बरें करून माझा मारूंक हांव जियेता म्हण जियोवचें न्हय. बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो. देखून ताजे खातीर आमी जिवन आसा, ताजे मिसांव आमी चलोवन आसा. हो वावर आमी कित्याक करनासा, कित्याक ताणें जिवीत दिलां, जिवीत दिलां, जेजू जिवीत दिलां, उदारपणान तुवें जिवीत दिलां. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलां, जिवीत दिलां, जेजू जिवीत दिलां, उदारपणान तुवें जिवीत दिलां. आतां जिवीत जोडलां देखून, जिवीत म्हाका लाभलां देखून, जिवीत हांवें आपणायलां देखून आज ताजे खातीर आमी जिवन आसा. मात्र ताज्या खातीर, ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर आमी वावरून आसा. जियेतल्या हर एकल्यानी ताजे खातीर जियेचें. हें मत द्वारा बा भयणीनो. आज तूं जियेता जाल्यार सोम्या खातीर जिये, न्ही तुजे खातीर न्ही आनी कोणा खातीर न्ही. घोवांनी जियेचें, बायले खातीर बायलेन जियेचें, घोवा खातीर आवय बापायन जियेचें, भुरग्यां खातीर न्ही. वास्ती वळ परत्यान वाच 15वी वळ. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचे आपणा न्हय. खातीर या आपल्या कुटुंबा खातीर जियोवचें न्ही. बगार आपणा खातीर मेलो आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो आनी आपणा खातीर मेलो मात्र न्ही, जिवन जावन तें जिवीत तुका बसयलां ताणें, ताचे खातीर जियोवच्याक ताचे खातीर जियेचें म्हणटा देवाचें. तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी जिवंत जाल्ल्या जेजू खातीर, ताच्या राजा खातीर जियेचंय. आनी तो सोमेस्त खातीर मेलो देखून ह्या फुडा रक्त मासाचे स्थितिगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. आयकलें गी सांग पावल कितें म्हणटा कोरिंथकारां बरोवन, देखून तुज्या रक्त मासाच्या स्थितिगते प्रमाणे, तुज्या काले म्हणटा तो संवसारांतल्या स्थाना प्रमाणे, पदवे प्रमाणे, शिकपा प्रमाणे, तुजें कितें म्हणटात तुका समाजांत वयर दवरला म्हणून आमी कोणाक मोल बांदिना म्हणटा देवाचें. आज थोड्यांक हें नाका, हें स्विकार करूं नाका. तांच्या प्रायाचेर आमी मोल बांदिचे, तांच्या शिकपाचेर आमी मोल बांदिचे, तांच्या जन्माचेर आमी मोल बांदिचे, तांच्या ग्रेस्कायचेर आमी मोल बांदिचे म्हूण लोक चिंता न्ही गी.
हांगा सांग पावल कितें म्हणालो परत मास्ती वळ 16वी वळ देखून देखून ह्या फुडा या फुडा रक्त मासाचे रक्त मासाचे स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. हा तो राय म्हणून फाटल्या दिसांनी तुम्ही जाणा देखलो मेलो ताचें नांव म्हाका सांगूंक कळना. ताका 30 आनी 9 बायल्यो आसल्यो खंय 80 9 भुरगीं आसलीं आनी 120 कितें नात्रां आसलीं. कोणी विचारलें म्हाका तितल्यो बायल्यो कश्यो सांबाळल्यो ताणें कितलीं भुरगीं कशीं पोसलीं ताणें तितलीं नात्रां खंय रावलीं. बरो व्हडलो मनीस राय ग्रेस्त मनीस दुडवादी मनीस व्हडलो कितें संवसारी ग्रेस काय ताका आसली जावं पूण तसल्यांक आमी मोल बांदिना म्हणटा सांग पावल. संवसारी पदवेदारांक रायांक या आनी कोणाकी हांकार दाखयतल्यांक आमी मोल बांदिना म्हणटा आनी बांदिनाकात. कित्याक मुखली वळ सांगता एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टेन मोल बांदले आसा तरी आतां आमी तशें करिना. मात्र न्ही सांग पावल म्हणटा एका काळार आमी तशें संवसारी मनीस म्हणून जेजूक संवसार असो राय करीजे म्हणून आमी तशें मोल बांदलें. शिसांनी चिंतलें वो जेजू केदोळे आपली राय जाता आनी आमी आमकां केदोळे पळय मिनिस्टरशीप मेळटा म्हणून आतांचे पळय राजकीयांत पळय कच्चाटात केदोळे म्हाका मंत्री पदवी मेळटा म्हणून राखोन आसा तशें. एका काळार आमी क्रिस्ताक तशें चिंतून मोल बांदलें म्हणटा सांग पावल. पूण आतां 17वी वळ तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर तो एक नवी रचना. आतां आमी तें चिंतिना आतां आमी क्रिस्तास थंय क्रिस्ता सवें त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक ये. आतां क्रिस्ता वरवीं क्रिस्ता सांगाता क्रिस्ता थंय आमी जियेता वयतर आमी सगळीं नवी रचना. आज एक नवी रचना जावन तुवें आनी हांवें आमी जियेचे क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून क्रिस्ताच्या मोगांत जिवन क्रिस्ताच्या उजवाडांत चलोन न्ही संवसारी मनीस जावन तुजी प्राय चिंतून तुजी प्राय लेखून न्ही ह्या तुजी ग्रेस्काय मुखार दवन ह्या तुजी पदवी मुखार दवन. आज तूं आनी हांव आमी क्रिस्ता सवें आसां क्रिस्ता सांगात आसां क्रिस्ता थंय आमी जियेता देखून आमी एक नवी रचना. आनी मुखली वळ म्हणटा पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. आज भावार्था वरी भाव भयणीनो क्रिस्ताच्या त्या भावार्थांत क्रिस्ताक तुवें भावार्थान स्विकार केलाय तर आनी तुजें सगळें जिवीत तुजे खातीर तो मेला तूं ताजे खातीर जियेताय वयतर नव्या जिवितांत तूं भागीदार जालाय तर तुजी सर फातकां ताणें आपल्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वरण्यावरीं दोन काळांनी तळकन तुका नवो केला देखून आतां तूं नवो पोरणे तें गेलें सगळें. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर क्रिस्ता तेंची येता जाल्यार परत्यान देवाचें उतर सारकें मतींत व्हरा तूं क्रिस्ता सवें क्रिस्ता थंय क्रिस्ता सांगाता जियेताय जाल्यार तो एक नवी रचना. हांव आनी तूं आमी एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सगळें नवें जालां. हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू काळजान. आनी ह्या नव्या जिवनांत कितें जाता आयका कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रां 3 आनी वळ 11 क्लोजिंग चॅप्टर 3 वर्स 11 ह्या नव्या जिवनांत तूं आसाय वयतर आमी संवसारी मनशां मोल बांदिना म्हणल्यार अर्थ कितें आयका ह्या नव्या जिवनांत हांव आनी तूं आमी आसां तर ग्रेक आनी सुदेव आमी कोणायकी मोल बांदिना म्हणल्यार बरे अर्थ कितें ग्रेक म्हणलो भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना. सुन्नात केल्ले हाका सुन्नात केला ताजो सुन्नात करूं ना म्हणून भेद ना. सुन्नात करिनातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. ह्या नव्या जिवनांत हांव आनी तूं आमी क्रिस्ता सवें नवीं जाल्या वयतर भेद ना. सुन्नात जाला सुन्नात जावना म्हणलो हाका उदकांत बुडयला बुडोवना म्हणलो भेद ना. ह्या ओ नवो क्रिस्तांव तो पोरनो क्रिस्तांव म्हणलो भेद ना. ही जल्मा जावन क्रिस्तांव ही आतां तांकां नवी क्रिस्तांव म्हणलो भेद ना. ओ गुलाम तो धनी म्हणलो भेद ना. ओ शिकला तो शिकानातलो म्हणलो भेद ना.
इतल्या वर्साचो अनुभव कसा ताका काय अनुभव ना म्हणले भेद ना. देखून ह्या रितीन आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाचे, क्रिस्ताच्या मोगान जियेचे, उजवाडान चलाचे, मात्र न्ही भाव भयणो हें नवें जिवीत तो तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर मेला देखून आमी ताजे खातीर जिवन ताज्या राजा खातीर आमकां दिल्या देण्या मुखांत दीस आनी रात वावर करीत जाय. आनी त्या दळा खंयच्याय आकांता वेळार खंयच्याय विघ्ना वेळार तुवें आनी हांवें आमी भिवची ना, कित्याक आमी ताजी आस्त आनी ताणें आमकां मोल दिवन विकतें घेतलां देखून तस तुका आनी म्हाका आमकां राखता आनी सांबाळटा. हर एक गरजांत तो तुका आनी म्हाका आमकां पावता. ह्याच भावार्थांत आमी रावया, ह्याच भावार्थांत आमी जियेवया आनी खंयच्याच भियेनासतना क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून आमी देवाक महिमा दिवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भक्ती समर्पिता ही काणीक मोगाची, काणिका संगी भेटता जिणी आमची. स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची, स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची. मोगासोर उपकार जावन तुका भेटोवची, सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची, स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची. मोगासोर उपकार जावन तुका भेटोवची, सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखेपळ सभेच्या आदावाक सर्वेस्पद मानून घेव. सर्गीच्या मोगळ्या बापा खरो भावार्थ तुजें तें तुवें धाडलेल्या तुज्या पुता तें आसून सदांच तुज्या एकवटांत आसांव आनी तुज्या मोगान जेता उजवाडान चलता. मात्र न्ही हर एका घडये तूं सामको राखता आनी सांबाळता म्हणलो भरवसो बावटपातीन विश्वास दोन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवे येता ताका जय. ओन सर्गे तुका जय जय. ओन सर्गे तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्मरान सोंसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे फसती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातस आनी काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचे मकसने मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतस गोड परगटुया. जेजू मेलो
जेजू जीवन झाला, जेजू नव्याने येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपण आम्ही भक्तीपण उडा आज करता उजवीत सोंडी सडवंची कास तुका आम्ही समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुझे आमकां फाव केले देखून आमकां दिन वाचता. जेजूची कुड्यार कसं होतील आम्हाला समेज सांग पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र समजे देव पर जसो तुझे पुता जेजू ख्रिस्ता सोमी सोडवून वळखल्या बावडता स्वयं सोय बावड गट कतीर कर त्या एकवटान आम्ही जे शंकर आणि तसं दैविक प्रीती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असं बरं सुद्धा दवरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भावा बहिणीचे तू काकळूत कर. तांकां तुझ्या इश्ट खातीर मेल्या समेज तांकां तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तू फावो कर. आम्हा समेसांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव का मरे देवाची म्हाका सांगात बग्यान धर्मदूत आनी सर्व काळें तुका मनवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून दरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसांव तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पावसांतले दुस्मानांतले नात्यार मोदलांतले सताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशेंतले सताच्या मारकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे हें बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा परवान तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुमचे राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो. तुमचे सोम्या आसो. मेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोणान रगत आमी संक वता ती आमच्या जत्याने कॅस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वाकात तें जावं. पण जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रचना सगळ्या संवसारांत जेजू म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रचना सगळ्या संवसारांत ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. प्रार्थुया. सर्गींच्या आबो मोगळ्या बापा सर आमची पातकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवणेवरी कुर्साच्या मरणावरी नितळ करून परत नव्या जिवितांत तुवें आमकां हाडलाय आनी बापा पुता पळयतात म्हणजे एकवटान तुवें आमकां दवरून नवीं केलें आसता. ह्या नव्या जिवनांत सदांच आमचें जिवीत तुका मानवाचे रितीन तें जियोंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव
बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे रंगायलेल्यांचे कुशी वाटतल्यांचेर आणि जेजू कोणी सोमी म्हणून स्वीकार केला तांचे सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालू. ओ सोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार